घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. Psalm chapter 18 verse 28. सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फंगयता. म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फंगयता. म्हजो देव वायटांतावन म्हाका सुटका लाभयता. म्हजो देव काळोखाच्या सर संगतेतावन म्हाका निवारता राखून व्हरता आणि सांबाळून व्हरता. इकडे आमचे दोळे धांपया आणि त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. त्या बापाक आमी अर्घा दिवया. मकाळा बापा हर एक दिसा आमकां तूं राखून व्हरताय. ह्या ब्रेस्तरा नवो दीस तुवें आमकां उदयशीश केलाय. तुज्या कृपेन तूं आमकां भर नासाय. तुज्या काकुतीन तूं आमकां भर नासाय. तुज्या दैवी सक्तेन तूं आमकां भर नासाय. तुझ्या पदवेन तूं आमकां भर नासाय. तूं आमकां सांबाळटाय. तूं आमचो मोग करताय. तुज्या देण्यान आनी फळान तूं आमकां भर नासाय. बापा ह्या भागी दिसा खातीर आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता. म्हज्या मोगाचें न्हू बापुरबायचे आज उतार जावन आसा. पळया उतार म्हणटा की आमकां जेरोमिया चॅप्टर 17 वर्स 5 इकडे पळया. सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो मनीस मनशाचेर विस्वास दवरता. जो मनीस मनशाचेर विस्वास दवरता. आज देवाचेर विस्वास उणो आसा जावं मनशाचेर आज आमी चड विस्वास दवरला जावं खंयच्या खंयच्या रितीर विस्वास दवरचे सगळ्यांचेर. पयलो विस्वास देवाचेर. कित्याक हर एक दीस आमकां चलोन वचचें ताणें. नवो दीस उदेश करचें ताणें. आमकां राखून व्हरचें ताणें. भलायकी दिवची ताणें. कितले फावटी कोणाचे विस्वास दवरून आमी देवाचेर चड विस्वास दवरून आमचे काळीज तांच्या मग उक्तें कर. आमचे सगळे जाणा जावं न्ही कितल्या लोकांनी आमकां घात करूं नागी अन्याय करूं नागी. एकडे पळया उतार म्हणटा की जो सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो मनीस मनशाचेर विस्वास दवरता आनी मनशाच्या सक्तीचेर पाती येता. जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परान पयस करता
आपले काळी सर्वेस प्रतान पयस करता त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 पळया मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 त्या सुद्दां अपूर्वान म्हणटा की आमकां कित्याक जंय तुजे दिरवे आसा जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे थंय तुजे काळीज जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीज आज संवसारी मनशाक वस्तू दिरवे करचे नाका आमी थंय आमचे काळीज थंयच आसतले थंयच आसतले तशें जायते कुटुंब आमचे विंगड ते आसा आज ब्रेसराच्या दिसा मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 आमी हर एक दिसा वळी सांगता आसा कित्याक पयले सोदी आमी देवाचे रास देवाचे त्या खातीर पळया एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 5 वर्स 3 अनानियाक आनी सफिराक म्हणटा की अनानियाक आनी सफिरा पेद्रू म्हणटा की अपूर्वान त्या सुद्दां म्हणटा पळया तवळ पेद्रून ताका म्हळे अनानिया पवित्र आत्म्याक हे परी ठोकून पवित्र आत्म्या हे परी ठोकून तुका मेळिल्ल्या जाग्याचे एक वांटो लिपोवन दवरिशे तुज्या काळजान सैतानाक प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडलोय कित्याक सोडलाय कित्याक देवसराक आमच्या जिवितांत प्रवेशांक सोडचे नाका कित्याक सगळो दीस चलोवचे देवान मनीस सांगता आत्ता दिता फलां विजा दिता परवा बायलांक हांव धरता हांव तुका इतले पयशे हेल्प करता इतले पयशे कुमक करता टायम येता आसतना आपलें रूप ती बदलता जावं फुडें जाल्यार देव तशें न्ही आपलें रूप तो बदलिना कित्याक तो विस्वासी ताणें जे कितें बसयलें जोशवान म्हणटा की देवाचे उतार प्रत्येक तरान तो बसयल्ले तो हर एक दिसा पाळटा जोशवान पळय एकडे बरो उतार देवाचे म्हणटा की तो बसयता ते हर एक दिसा तो करतलो दिवस वाचचे एकडे बरो आमी सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसोवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना जे कितें देवान बसयला देव करतास बसयलो देव पोंता पावयता आमकां हाडलो देव राखोन व्हरता रचलो देव पोसता हे हर एक आमकां कळीत आसा हर एक दीस आमकां कळीत आसा रचलो देव आमकां पोसता जाल्यार आमी कित्याक कंगाल जायची कित्याक आमी कश्टाची म्हाका उडा आसा म्हज्या मोगाचेर हांव 14 वर्सां प्रायची म्हाका एक्सिडेंट जालें आनी प्रत्येक तरान एक्सिडेंट जावन म्हाका म्हजें जिवीत कश्टाचें जालें आनी त्या वेळार एक दीस हांव दोळ्यांत दुकां घालनासलो ते वेळा म्हज्या मम्मीन सांगलें उतार भिया नाका जावं फुडें एक्सिडेंट जाला तुजें लायफ कश्टाचें चलोवंक सारकें जायना फुडारच कितें करचें तूं चिंतें जावं फुडें रचलो देव पुता तुका पोसता थंडीत म्हज्या मोगाचें आनी ती हर एक दिसा म्हज्या खातीर मागताली त्या खातीर आज रचल्या देवानच तुमच्या मुखार म्हाका उबें केला त्या खातीर हांव फाटली घडिता फाटलो दीस सदांच उडास करता कशें म्हज्या देवान ह्या सुवातेर म्हाका हाड पावयली कशें म्हज्या देवान म्हाका आदार दिले म्हजो पांय इतलो मोठो आसलो म्हज्या पांयान चलोवंक बळ नासले म्हज्या पांयान चलोवंक सकत नासली हांवें कोणाचेर सुपात्यार म्हज्या देवाचेर देवा आज एक्सिडेंट जाला जावं फुडें म्हज्या पांयाची समस्या आसा एवरी मंथ म्हाका सुमार वखदां घेवन 3000ची वखदां घेवंक पडटली कित्याक म्हाका कितेंच खावंक जायनासलें म्हजो पांय फुट्टालो आनी रगत भायर येतालें म्हजें जिवीत दुखाचें जावन आसलें पॅन्ट घाले पॅन्ट वेट्ट जातालें म्हणल्यार रगत भायर येतालें इवन बांगडे इडली कितें खावंक जायनासलें वडा कितें खावंक जायनासलें नंजाची वस्त खंयचें खावंक जायनासलें पळया रचलो देव हर एक मनशाक पोसता रस जावं फुडें एक्सिडेंट जालें म्हज्या जिवितान एंड म्हूण चिंतलें तातूंत देवाचें नांव पुता हांव तुका उबारता जावं फुडें तुज्या काळोखांत हांव उसवाड फांकयतलो देव जावन आसा आज काळोखाची सगळ्यात वेडो घालत जाल्यार तातूंत हांव तूं उबारता आनी उसवाडा तें हांव तुका दवरता तसलो आमचो देव तसलो आमचो धनी तसल्या देवा सांगता आमी एक रावूंक जाय चलवणी मनशाच्या भितर येता कश्ट मनशाच्या हर एकल्यान आसा ताच्या मागीरच आमकां सैत मेळची त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आतां कितले कश्ट येवं दी कितले अडकळून इरार येवं दी
रातन दीस हांव काम करता आसा म्हाका भोगाना कित्याक त्या कश्टाचे दीस हांवें पळयल्ले कश्टाचे दीस हांवें अनुभव करून घेतला म्हणजे स्टार्टिंग सुखाचे दुख सुखाचे दीस नासले कश्टाचे दीस असले त्या खातीर कश्टाचे दीस हे बरोबर अनुभव केल्ल्या कारणा खातीर आज देवाचो मोगाच्या सत्याचो अनुभव करता आसा परतून पळया उतार म्हणटा की आमकां बरोबर भायन Jeremiah chapter 17 verse 7 and 8 कडे वाचया आमी जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी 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 परतून वाचया कडे बरं आमी जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास आनी दवरता ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी तो मनीस भागी आज आम्ही सांगितले भागी जावन आसा आज हजारो लोक तुम्ही हर एक दिसा देवाचे उतर ऐकते आसा वाचते आसा जिरेते आसा त्या उतर म्हणून जियेते आसा तुम्ही भागी जावन आसा भागी सोडून आमच्या जिवितांत जावते आसा जाल्यार तुम्ही कंटिन्यू देवाच्या मोगा लागी एक जावन जियेते आसा मुखार वचया आमी आणि तसलो मनीस उदकाचे देगेर आणि लायलेल्या तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या उदकाच्या देगेर लायलेल्या आणि वाळांत आपली पाळा पावय वळांत आपली पाळा पावयतल्या पावयतल्या रुका सारको रुका सारको जावन आसा एक रूख एक वळाच्या एक तळ्याच्या एक न्हंयच्या तडीर आसलो वयसल्यार तो लोक भावातिना करपातिना आनी सदांच फळां दिता कित्याक ताची पाळा उदका लागीं आसा आमच्या जिविताची पाळा देवाच्या मोगा लागी आसूंक जाय केदे वेळ वारे वदळ असतात अडकळ येऊ दी तुम्ही भिवची ना तुम्ही कावचेची ना काल हांवें त्या दोन स्त्रियांची टेस्टिमनी सांगले बापरे एका भयणीचे टेस्टिमनी घोवान सांगली कशी म्हजी बायल म्हाका आदार दिवन आसली कशें म्हज्या भावार्थाक तिणें घट केलो कशें म्हज्या भावार्थाक तिणें आदार दिलो म्हजो भावार्थ दंड हाडटा आसतना हांव अस्कस जाता आसतना तिने मागले उपास केले मात्र नाही म्हाका उत्तेजन दिले एक दीस तिने म्हाका डिस्करेज करूं ना उत्तेजन दिले म्हाका सकयल घालूं ना म्हाका सकयल घालूं ना उत्तेजन वय म्हज्या मोगाचें आज आमकां देवाचे उतार हर एक दिसा उत्तेजन दिता घटाय दिता बळ दिता की दीस तुमी सकयल पळनाकात वयर पळया ताचेर नदर घाला ताचेर हांव फर्स्ट एपणे हाँगकाँग गेल्लो 2004 हाँगकाँग पावता आसतना सकयल पळयलें सगळो गुडो दर्यो आनी कितें एकदम डीप म्हाका बेन सुरू जालें अरे देवा फ्लायट पडली जाल्यार मरण येता थोड्या वेळांनी हांवें वयर पळयलें ग्रीनरी म्हळ्यार आकाश मोडा सोबीत हांव हाँगकाँग पावशिरी वयर पळोवन तासो पावता आसतना एकदम सुसेग मोकली त्या खातीर साम 34:5 म्हणटागी ताचेर नदर लाया सदांच आमचे दिश्ट त्या सोम्याचेर आसूं दी पाटी पळयनाकात सकयल पळोवचे नाका खांटे खुंटे दर्यो गोठ आमकां गांवचिणी बिरान सुरू जाता जावं आमचे दिश्ट सदांच त्या कुर्साचेर त्या सोम्याचेर उदरगते ताणें आमकां पावयला आमच्या सगळ्या कश्टाचेर दुखाचेर अस्कतकायेचेर ताणें सयत वेला आनी म्हाका आनी तुका तेणें सयत लापयला एकडे आमचे दोळे धांपया त्या सोम्या अर्घा दिव्या गायनाद्वारे हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी सांगितले आयकुया म्हळ्यार जेसू मुझे ते नाव जेसू मुझे ते तू संगी आसतना नाका म्हाका काय हे जेसू मुझे ते राव जेसू मुझे ते तू संगी आसतना नाका म्हाका काय आत्मो म्हजो जेसू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो हे जेसू मुझे थंय राव जेसू मुझे थंय
तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय हांव म्हज्या नातीची टेस्टमनी दिता ताका इस्कालान 15 दिसां पयलीं तकली घुंवली तशेंच ताणें घरांत सांगलें ताच्या मागीर घरा येना फुडें ताका तकली घुंवली आवयन पळयलें तें सगळें निलशें जालें खंय आनी आत पुरा थंड जालें खंय आमी कुडले ताका KMC हॉस्पिटलाक गेलें थंय दाक्तेरान पुरा चॅक केलें फुडें सांगलें ताच्या दोनी ओवरीन शिस्त आसा म्हणून आनी एक ओवरी सुजल्या आनी ती काडीचे पडटली म्हण आमी ब्रदर प्रकाशाच्या पेटिशन दिलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें ताणें म्हळें रिपीट करी आमी सगळीं कुटुंबाचें तें रिपीट करूंक पडलें आनी पर शुक्रार 9 दीस ताचें ऑपरेशन जालें ताची ओवरी काडूं ना देवा कळसांत हांव नारगां दिता आनी ताणें ताका 9 दीस ताका सोनार ऑपरेशन जालें आयतारा दीस ताचे ट्यूब काडले सोमारा दीस ताचे आनी एक ट्यूब काडलो आनी मंगळारा काल ताका डिस्चार्ज करून घरा धाडलें आमी देवा कळसांत हांव अर्गां दिता ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा अर्गान तुका जेजू वगळात तुका जेजू तुवें आमच्या भुरग्याक बरें केल्ल्याक त्या भुरग्याक खाली 17 वर्सां प्राय जावन आशिल्ली अर्गान जेजू 5 भासोण्यो आमी जण एकले सांगात उसाऱ्याने म्हणी हा आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 18 पण सर्वेस पर तुमकां तुका वाट पडून आसा तुमची काकूत करूंक तो उठ्ठा कित्याक सर्वेस पर न्यायनितीचो देव ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी साम चॅप्टर 86 वर्स 15 पण तूं सुम्या दयाळ आनी काकुतीचो देव तूं सोंसणीक मोगान आनी विस्वासीपणान भरलो ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31 कित्याक सर्वेस पर तुमचो देव काकुतीचो देव तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन शपथ घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 15 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बळाक विसरात काय आपल्या कुशीच्या भुरग्यांची ती दया करची ना काय पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना साम चॅप्टर 145 वर्स 18 सर्वेस पर दयाळ आणि काकुळदार रागा जावं सवकास माया मोगान भरलेलो परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया गुड इवनिंग प्रेज द लॉर्ड हांव फातिमा गोंयचे म्हज्या भयणीचो घोव एटॅक पॅरलायज जाले आनी ताका हॉस्पिटलान ICUन घायलें आनी ताका डॉक्टरान हॉस्पिटलान दवरून तेन्ना आमी ब्रादरा प्रकाशाक फोन केलो आनी सांगलें तेजे टिमीन आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी वाचीत रावलीं आनी तेमी वाचून 4 दिसान ताका ICUंतलो भायर काडलो आनी ताका वॉर्डान घायलो शिफ्ट केलो आनी आमी देवाची वर्ड वाचीत रावलीं आनी तो 8 दिसां भितर ताका डिस्चार्ज करून तो आतां बरो आहा बरे भशेन चलता उलयता आनी आतां सारकोच तो बरो जाला म्हूण हांव जेजूक आर्गां दिता दिन वाचता आनी वाखाणटा तशें ब्रादर प्रकाशाक आनी तेंचे टिमीक तांकां देव बरें करूं म्हूण मागता आनी टेस्टिमनी म्हाका सांगपा वेळ केलो म्हूण हांव देवा कडेन माफी मागता
तशें म्हजे दुसरें टेस्टिमोनी म्हजे फ्रेंडाक काटार वचपाक ताका विजा मेळनाली 2 वर्सां ताणें जायते त्रास काडले विजाक लागून आनी तेन्ना हांवें ब्रादराक प्रकाशाक फोन केलो आनी ताणें म्हाका 3 मिनटांची वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी दोगांय वाचीत रावलीं आनी तें आमी वाचतकच ताका रोखडेंच विजा येयली आनी तें विजा ताका मेळोन तें आतां काटार गेलां आनी ताका एक बरी सर्वीस ताका फावो केली म्हूण जेजूक काळजांतल्यान हांव तुका आर्गां दिता आनी तुका दिन वाचता आनी तुजें टेस्टिमोनी सांगपाक वेळ केलो म्हूण तुजे जेजू कडेन हांव माफी मागतां. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव सिसिलिया डिसोजा केन्निंगोळीतावन उलयतां. हांवें म्हज्या पुताच्या काजारा 11 तारखेर करार 16 तारखेर रोस 18 तारखेर काजर ह्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक हांवें मागण्याचो आदार मागलो आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड्स दिल्ले. हांव तें वाचूनच आसली पूण आज म्हाका देवान पावसांनी आसतना कार्य बऱ्या तरार जावं कुमो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू होगडाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. भाग्या वेळार सदांच आमचे दिश्ट त्या सुमयेचेर आज लावून रावया. कित्याक म्हळ्यार आमी फाटल्या जिविता पळोवचें नाका, कश्टाक दुखाक अस्कत काय पळनाका. आमच्या जिविताची पाळां ताच्या मोगा लागीं येवंक जाय, ताच्या मोगा लागीं रोमोंक जाय. जिवितांत दिसपडचे कश्ट दूख इरारे बेजारी कांयच नाही, कित्याक हे सगळ्याचे जेजू सयत वेला. आज मागया आमी मोगा हाडिश्टा जेजू, आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. कितकोय लोक आज कॅन्सरान वळवळटे आसात, कितकोय लोक आज पिडेन आसा, आज कितले लोक कश्टान आसा, समस्यान आसा, आज कितले दुखां गळोन आसा. तांची काकूत कर आनी बिरमोत पाव जेजू. सोम्या तुज्या बोबा घेवन अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. कोडया स्किमो घेवंक वेता सोम्या तांकां आदार दी जेजू. आज कितलो शेळीद्वारी आज तकली फडाफड खोंकली जावं इन्फेक्शन वेदराद्वारे कितकोय लोक सीक पडला, पिडेन पडला, हांतुरणार आसा, उठोंक जायना. जेजू तांकां घटाय दी, बळ दी. सोम्या कितली भुरगीं अबनॉर्मल आसात, उत्सामळे जावन आसात, त्या स्वते ल्हान ल्हान भुरगीं कश्ट ते आसात. जेजू तांची दाय दाखय. ह्या आवय बापाय सोसूंक जायना. आज ती भुरगीं कश्टी ते आसात जेजू. त्यांच्या तकल्यांत कितेंय उणेपण आसा, कुडीन कितें उणेपण आसा, तांकां राखून व्हर जेजू. बरी भलायकी तांकां प्राप्त कर जेजू. आज मागता आमचे लागीं माग म्हणल्या जण एकल्या भाव भयणांक आशिर्वादीत कर. एग्जामीच्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता, ल्हानां व्हडांक तरणाट्यांक तुज्या बागेवंत रक्तान नितळ कर. एग्जामीचेर राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तूं तांचो आदार जा, जीवदातार जा, तांचो धनी जा म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आज देवाक आमी अर्घां दिवया. सर ताच्या उपकारा खातीर आज प्रेस्तार विशेष रितीन आज इन्नर हिलिंग सर्वीस सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ओपन ग्राउंड 6:30 ते 9:15 पर्यंत कोंकणी क्लास इंग्लिश क्लास कोंकणी येया. तशेंच म्हज्या मग फाल्यां फुडें आसतवरां फाल्यां मेरिकल क्रॉस हिल नंदगाड बेळगांव. परतून म्हणटा की हांव मेरिकल क्रॉस हिल नंदगाड बेळगांव. परतून आयकया मेरिकल क्रॉस हिल नंदगाड बेळगांव. थंय सकाळी 10 ते 4:30 वरां पर्यंत 10 ते 4:30 शुक्रार 10 तारखेर 10 ते 4:30 पर्यंत अर्घा वाकाणी स्तुती शिकोण आनी मिसचे बलिदान विशेष आराधना पिडे वता खातीर कश्ट जाले सांगा एकामेकांक येया आनी सोम्या सांगाता एक जावन सांगाता ह्या कार्याक मागणें करया. तशें त्याच दीस सांजेर डिवायन मर्सी चर्च मातशे 5:30 ते 8 वरां पर्यंत येया. शनिवार आनी आयतारा डिवायन मर्सी चर्च मातशे सकाळी 9 ते 5 वरां 2 दीस आउटरीच त्या स्वताला आसतले. टोटली 3 दीस सांजेर आनी 2 दीस सगळो दीस येया. व्हडा संख्यान परतच्या टेस्टिमनी ऐकया. आमचे खातीर मागा. आमी निरंतरी आमी तुमचे खातीर मागतले. हांव तसोच जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेन भरून दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव कोडयेलतन उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमोनी दिवंक आशेता. म्हजो घोव दिल्ली थंयच्यान हांव वचूंक आहलें बट
तो थंयसर घालो ताचे आनी ताचे फ्रेंडाचे इमिग्रेशन जायना प्रॉब्लमा वरवीं जायना म्हणली ताणें मस्त भियेली की म्हज्या न्हवऱ्यान म्हाका प्रे कर म्हणून म्हाका मेसेज केले हांवें जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 रिपीट करूंक सांगले बट म्हज्या मोती समाधान नातले वरवीं हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडले पेटिशन तांणी जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 दिले हांवें म्हज्या घोवाक सांगले कांय भियेनाका तेच रिपीट करनाता आस म्हूण आमी तेच करूंक स्टार्ट केले तेच एंड जावंक येताना घोवान म्हज्या घोवाच्या कॉल आयले आनी सांगले म्हज्या घोवान आमकां इमिग्रेशन जालें आनी आमी फ्लायटाक बोर्ड जावन आसा म्हूण येदे व्हडले आजाप आमकां केल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्गां दिता होगलाप दिता आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या खातीर प्रे केल्ल्याक थँक्यू जीसस लव यू जीसस प्रेज यू जीसस प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव जावन आसा आग्नेस आनी हांव रावतां वसई म्हाका म्हजें ब्लड शुगर हाय आसलें हांवें ब्रदराक रिक्वेस्ट धाडलें ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें रिपीट करूंक आनी तें हांवें 1 म्हयनो म्हणसर रिपीट केलें आनीक देवान म्हाका हांवें पयर ब्लड टेस्ट हांव करूंक गेल्लें तेन्ना काल म्हाजो रिपोर्ट येयलो आनी एकदम नॉर्मल आसा आनीक देवाक हांव कडच्यान थँक्स दिता इतले व्हडले अजाप केल्ल्या खातीर आनी ब्रदर प्रकाशा खातीर हांव देव बरें करूं म्हणून मागता आनी तेणी आमकां देवाचे लागीं व्हरल्या खातीर आनी सगळे आमकां देवाचे उतराचेर विश्वास करून मागूंक दिल्ल्या खातीर हांव कडच्यान तांकां थँक्स म्हणटा अर्गान तुका जेजो ग्लास तुका जेजो आराधन तुका थँक्यू जीजस प्रेज द लॉर्ड हांव देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां दिवंक आशिता फाटल्या थोड्या दिसां पयलें म्हज्या रायट हँड शोल्डरांत कठीण दूख आसली कसलेंच काम करूंक म्हाका जावंक ना दोगां डॉक्टरांचे वखद केले कांयच बरेंपण लाभोंक ना ह्या वेळार डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन गेली विदीन 2 डेजा भितर म्हाका मस्त बरेंपण लाभलें आतां कंप्लीट दूख रावल्या म्हाका आपोड गूण केल्ल्या त्या म्हज्या सोम्यांक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी ताची स्तुती गायतां तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक सर बरें मागता साक्स दिवंक लेट केल्ल्याक पश्चाताप पावता प्रेज यू जीसस थँक्यू जीसस लव यू जीसस एडोर यू जीसस हालेलुया Praise the Lord. I am from Mumbai. Firstly, I ask forgiveness from God for giving my testimony late. I want to testify that in the month of December, I got news that my process is getting shut down. And I was tense about it because I was going to lose my job. I requested Brother Prakash and his team to pray for me. They gave me the word of God, Psalms 91, verse 15, and Philippians chapter 4, verse 6. I was repeating this word of God and I was joining the prayer in the morning and or in the afternoon. After a few days, I got to know that I have been transferred in some other process in the same company with the same kind of work. I like to give thanks to God for listening my prayer, for answering me. I thank you, Jesus. I praise you, Jesus. I give glory to your name.